नमस्कार. हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर. काल देशाच्या पंतप्रधानान आव्हान केलं आपल्या कार्यकर्त्यांक प्रत्येक घरान खंय सिंदूर पोचोवपाचो प्रयत्न करा. बऱ्याची गोष्ट हांव समर्थनय करता. पण सिंदूर शाबूत उरतलो जाल्यार आनीकूय गोष्टी आसा. प्रत्येक घरान एक नोकरी दिवपाचो प्रयत्न करा. प्रत्येक घरान 2 वेळचें जेवण जनतेक कशें गावतलें गोरगरिबांक ते प्रयत्न करा. जेन्ना 2 वेळचें जेवण प्रत्येकाच्या पोटान पडटलें तेन्नाच तेंचो सिंदूर शाबूत उरतलो. तशेंच एक नोकरी गावली एखादी तेन्नाय कोणाचो सिंदूर शाबूत उरतलो. कित्याक आतां पयशे न्हू भारतभर किंवा गोंयाभर आमच्या गोंयांत तरी आत्महत्या कोण करिना. पण भारतान इतर भागांत खुबश्यो आमकां न्यूजा वयल्यान कळटा कितें सांग पळया. नोकरी ना म्हणून आनी जेवण गावना म्हणून खुबशे आत्महत्या करणारे केसी फुडें येता. ह्यो 2 गोश्टी तुमी सर्वसामान्य जनतेक दिवशी न्हू जाल्यार सिंदूर तुमकां आनी घरान वाटची गरज पडची ना. म्हाजे देशाच्या पंतप्रधाना कडेन तशेंच आमच्या गोंयच्या राज्याच्या मुख्यमंत्र्या कडेन म्हणटा हांव, प्रत्येक घरान एक तरी नोकरी दिवपाचो प्रयत्न करा जेणे करून त्यांच्या बायलांचो सिंदूर शाबूत उरतलो. देव बरें करूं.